काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष रवी नाईक यांनी यावेळी बोलताना सांगितले की सरकार वाचविण्यासाठी आपण गृहमंत्री पदावरही पाणी सोडण्याची तयारी ठेवली होती। असे असतानाही सरकारची साथ सोडून ज्या लोकांनी विश्वासघात केला त्यांना सरकारपासून दूर जाण्याची इतकी का घाई झाली होती याचाही तपास होण्याची गरज रवी नाईक यांनी व्यक्त केली। अकस्मात जे आसात लोक सगळे आमच्या आमदारांक वळमी खावयली। अरे आम्ही ह्या बजेट चलता ह्या जे आमची सही घेता 1,500 कोटीची कसले जायदाद लोन येता आमकां आणि हे 1,500 कोटी तेजे कडेन आता सिवरेज कॉर्पोरेशन करपाक जाय आशिल्लो भावा अध्यक्ष करपाक जाय आशिल्लो हे सगळं ताका तयार जालें आनी आमी मारता भितर असेंब्ली सही मारून दिली अशें करून म्हणल्यार 1,500 कोटीचे आमी डिस्कस करपाक कॅबिनेट ते सुद्दां मारून दिल्यो आनी बरें जाल्लें आमी आमकां बरी खेळटा आमी तो च्या हाडटा आमी हे करता जेवण आमी सद्दां जेवता नो ती सांगता मी संपूर्ण सांगता च्या घेता बराबर जेवता बराबर तो घरा कडेन आपल्या भायल्यान गेलो म्हणटा भायल्यान घरा कडेन केल्ली देवळी मेळ्ळी आणि ती बी तांकां सगळ्यांक खावयता आणि ते सगळे मिरामार कोणाले आपल्या अधिकाऱ्या वांगडा मिटींग घेता आमच्या थोडे जर कोणा तरी व्हरून थंय आमदार भितरलो मनीस आता कसो कळटलो आमकां आमकां खबरच ना जे थंय व्हरून मिटींग घेतली आणि इतल्यान ते देवळी मी सगळे खाल्ले नंतर आता बरें जालें हांव एकट्यानच खावना जस नाशिल्लो हांव ना दिवसा हांव खंय उरलो ऑफिसा वयर उरलो ऑफिसा आनी हेणी सोंपयली ती हांव नका बट तितून हांव पावलो ना खावपाक म्हणून अशे वेळार ह्या म्हणजे म्हाका सांग कशें आमी आतां म्हाका सांग आमी सगळे एकठांय आसा कोणूय आतां म्हाका सांग विश्वास जाता असो विश्वास जातातलो म्हणून आमचो आमकां खबरूच ना आमकां खबर ना म्हणून अशें दिगंबराचो तो रातचे 10 कितें 11 आयलो 11:30 पर्यंत दिगंबर बाब तूं भिवू नाका आमी तुजे फाटल्यान दोगूय भाव आसा घट्ट आसा म्हणून आनी 11:30 कितें 12 म्हणून 12 मेरेडा पावले थंय परत तनपुरान की सपोर्ट काडलो म्हणून आतां सांगात तुमी आमी कितें करपाचें विचार मुख्यमंत्री हांगाच आसा आज हय त्याचे बद्दल कमी पळय हांवें आतां आजुनूय सांगलें तें रोखडेंच सांगलें तुका मुख्यमंत्री सांगलें तूं 5 वर्स पासून सुसेगाद राव आनी म्हागेलें जें आसा होम हांव तुका दिता म्हाका दुसरें खंयचें दिल्यार कोता येता म्हणून हें ताणें जाल्यार आमकां विचार हांगाच आसा एक तर तेन्ना तर आमचे कडेन बरें बरें सांगलें आमी दोगूय सोडटा आशिल्ले अरे पूण तूं आमकां सांग कित्याक रावलो तो हय न कितें म्हणजे कितें उलयता बरें दुसरें कितें हाडलें की तनुजा मर्डर केस तनुजा मर्डर केस हाका कित्याक भिवपाक जाय सांगात तुमी तनुजा मर्डर केसीक जे आसा तूं आसा भितर म्हाका खबर ना कित्याक भिवपाक जाय म्हणजे मागीर सांगपाक लागलो कोण तरी पळया होच आमचे एक मंत्री सांगपाक लागलो की रवीभाई कम्युनल ती केस आता परती वयर काडटा केस कम्युनल अरे बाबा तुमच्या घरां क्रिस्तांव येवपाक बंदी आसा भायर ज्योती घेवन वचपाक जाय म्हाज्या घरां क्रिस्तांव सगळे भोंवता आनी केन्नाच्या ल्हानपणाच्यान क्रिस्तांवांनी हांव क्रिस्तांव घरां वयता आमी सगळे एक क्रिस्तांवांनी आमी सगळे तरेचे हेगेले संबंद केन्ना आतां आयला इलेक्शन लागून हो त्या मंत्र्यान सांगता कम्युनल म्हणून हांव कम्युनल न्हू हांव ल्हानपणा पासून म्हागे सगळे जाती धर्माचे म्हाजे दोस्त आसा तो पळय कोण तरी नांव तेजें हांव नको आं रुडी आणि हे पैसे हांगसर पयशांचो वापर जालो सरकार पूण तांकां पिशे केले हांकां तेणी पिशे केल्यात तांकां खबर आसा आनी पर्रीकाराक खबर आसा हांगा गोंयांत काँग्रेस सोडून दुसरें सरकार जावपा ना म्हणून ताका खबर आसा पूण हे लोकांक ताणें पिशे केल्ले आसात सगळ्यांक हें सरकार कशें घडपाचें ना हें तांकां खबर आसा आम आदमी तेगेले हात ते प्रॅक्टीस अशी हात हालोवपाची उलोवपाक संवय जाली ताका ती ते म्हणटा हात आमो आमो करून आमो गरीब लोकांचा आमो दिवंक जाय कितें वायट आसा म्हणजे आमी आयज सगळ्यांचो एकठांय जाय काय नजो आमचे फुडले जरी जरी मातशें कितें जाल्यार आमी बरो करना कारण लोक आमचे फाटले आसा आनी हे रावतले